आऊं एंड्रू रेबेलो आर जी नावेली कॉन्स्टिट्युएंसी। आज तुमका सांगपाचे म्हळ्यार वो एक वीडियो कोता कित्याक आमगेली जी दावोली दिकरपाली पंचायत जी केसली फोटिंग पॉइंट कोता ते माका दाखोवन दिवपाक जाय की कित्याक पयर फाटी माका आमगेले विलेज पंचायतान दावोली दिकरपाली एक लेटर धाडली। हिचो ही लेटर पंचायतान जी धाड्या म्हाका ही लेटर पंचायतान धाड्या आनीक हे लेटरीचेर बरयलां तेमी की इलिगल कंस्ट्रक्शन ऑफ पेट्रोल पंप हेजो शोकॉज नोटीस तेमी इशू केल्ली आनी ते म्हणटाय की हांवें तेंकां एफिडेविट दिवपाक जाय। आतां हांव कंप्लेंटंट आशिल्लो आनी हांवें आमगेले गांवांत कितें रॉंग जाता तें तेंकां दाखोवन दिल्लें की बाबा हो पेट्रोल पंप सारको ना कायद्यान ना म्हूण। तेन्ना तेजेर कंप्लेनाचेर फॉलोअप बी जाल्लें पंचायतान आमगेले सॅक्रेटरीन रिपोर्ट केलो वचय हो आनी ह्या रिपोर्टान इलिगलिटीज कितें आहाय त्यो आहाय हितून सॅक्रेटरीलो रिपोर्ट पासून म्हणटा इलिगलिटीज आहाय म्हूण। दुसरो रिपोर्ट केलो हेणें विडियोन स्क्रॅच रिपोर्ट केलो डायरेक्ट कोता आसतना आनी तितूनय बी टोटल इलिगलिटीज कितें आहाय टोटल इलिगलिटीज कितें आहाय त्यो तेणें दाखयल्ले आहा। सो हो विडियोचो रिपोर्ट हो विडियोन स्क्रॅच रिपोर्ट केल्लो आहा आनी फाटल्यान इन रायटिंगूय आहा। सो एका कंस्ट्रक्शन लायसन्स ना हे पेट्रोल पंपाक आजून ना आनी तेन्ना हांवें RTI बी घायल्ली RTI घायल तेन्ना म्हाका डॉक्युमेंट दिवं नाय कित्याक ते कडेन कंस्ट्रक्शन लायसन्स आसो ना आनी थिंगा कंस्ट्रक्शन जालां पेट्रोलाच्यो टँको आहाय त्यो भितर घायलो आहाय अंडरग्रावंड आनी हिंगा रिपोर्टाचेर सेम बरयलो आहा थिंगा दोन ट्रान्सफॉर्मर आहाय भितर त्या प्लॉटांक आनी तो ओनर एक कडेन म्हणटा की आपल्याक TCP ची हेजे परमिशनाची गरज ना म्हूण ते हेचो लेटर बी आहा मुकडे हेजी आनी टोटल फायल मुकडे आहा पेट्रोल पंपाची। सो आतां हो पेट्रोल पंप जो आहा तो टोटल इलिगल आहा आनी एका हो पेट्रोल पंप पास करपाक तेमी प्रोविजनल NOC दिल्ली तिवूय जाल्यार इलिगल आनी हे NOC सायन मारपी आमगेलो सरपंच हरकुला नियासो आमगेले डेप्युटी मिशेल मिरांदा आनी तोड्याबांद पंच मायला रोशा आनी चवथो इंदोणा पंच फ्रांसीस डायस आनी पांचवो आमगेलो झोरीवाडो पंच मिनीन कुलासो आनी जो वॉर्ड मेंबर थिंगा आहा त्या वॉर्ड मेंबराक कळनासतना बायपास करून तो ट्रेनिंगाक गेल्ले त्या दिसाक एमी NOC दिली ही ऑन प्रोविजन ती दोनूय रिपोर्टांक बरयल्ली आहा इलिगल म्हूण। आनी आतां पंचायत आपल्या गोळ्याचें येल म्हूण आतां हे म्हाका एफिडेविट दिवपाक लायताय। सो आमी गांवच्यांनी गांवांत कितें जालें रॉंग जाता जाल्यार तें आमी सांगप ना आनी सांगिल्लें जाल्यार आमी एफिडेविट दिवपाची। सो तेन्ना हांवें काळांनी हे लॅटर मुगेले फ्रेंडांकूय बी दाखयली आनी मुगेले शेजऱ्याकूय हांवें दोग तीग जाणां दाखयली आनी खरें म्हळ्यार म्हाका कोणा हे जे पंच आहाय पांचू जाण जे हांवें नांव घेयलें ते अन्नाडी हे नालायक हांव सांगता कित्याक प्रोविजनल NOC दिवप म्हळ्यार ही सगळ्यांहून व्हडली चूक आनी तिवूय जाले इलिगल पेट्रोल पंपाक जे कडेन कंस्ट्रक्शन ना तेंटींग कंस्ट्रक्शन केल्लें आहा आनी रिपोर्टाचेर बरयलां कंस्ट्रक्शन केल्लें आहा म्हाका हांव हितून तेन्ना म्हाका कन्फर्म जालें की हांवें पयशे घेवन NOC दिल म्हणी ना जाल्यार इलिगल एका कोण NOC दिवपाक शकना आनी आतां एज पर शोकर्स नोटीस तेणें एकूय डॉक्युमेंट दाखयलें ना पंचायता पासून पंचायता कांय परत RTI गायली तेन्ना एकूय डॉक्युमेंट ना। सो हितून क्लियर कोटा की हो सरपंच हरकुला नियासो आनी वॉर्ड नंबर 1 निवळोन येयलो तो आमगेलो पंच मिनीन कुलासो आनी फ्रांसीस डायसा कडल्यान म्हाका एक्सपेक्टेशन आसना म्हाका दिसोल्लें की हो तरी ही लेटर तुमी धाडा काय म्हणटो काय म्हूण कित्याक हो सरपंच जाल्लो ताका बरें एक्सपिरियन्स बी आशिल्लें पूण तेणें पासून हें सपोर्ट केलें ना।
म्हाका तेन्ना कळ्ळें होवय पशगेन हितून फितूर आहा म्हूण. हांव एका माश्या मानतालो कित्याक माश्या कितें डिस्कशन बी कोता आनी लोकां सायडी बी कित तरी हें घेतो काय म्हूण चोयल्या हेणें सपोर्ट केलो ना आनी म्हाका 30 दिसांचो टायम दिता हे की तूं एफिडेविट फायल कर म्हूण. पूण हांवें तेंकां रिप्लाय दिल्या म्हगेली जेन्ना आयज हांव आरटीआय हाडपाक गेल्लो आयज वेलंगन सायबिणीचे पयले नोयेन पंचायतांक म्हगेली तेन्ना सरपंच म्हजे आंगार येयलो. हांव सॅक्रेटरीच्या कॅबिनांत बसोन आशिल्लो म्हजे बाराबर मुगे आनी एक दोग जाण आशिल्ले थंय बसोन आसतना डायरेक्टली येयलो आनी म्हाका डिस्कशन करपाक लागलो की आपले अन्नाडी कित्याक म्हणलो हें तें कितें म्हाका विचारपाक लागलो डिस्कशन करपाक लागलो आनी म्हाका म्हणपाक लागलो भायर यो. हांव भायर गेलो कित्याक कसली भिरांत हांव फोटींग ना म्हाका सगळे डॉक्युमेंट आय फोटींग ये कित्याक हांकां आतां पोश घेवन हायलो ते आतां हांकां उल्टी येवपा जाल्या कित्याक आतां फायनली डॅमोलिशन आनी दुसरो उपाय ना पंचायती कडेन पेट्रोल पंपाक कित्याक इलिगल केलो म्हूण सगळे मोकडे प्रूफ आहाय फायल टोटल फायलींग मोकडे कित कित टायम टू टायम तेगेली फायलां एनओसी इलिगल म्हूण म्हाका प्रूफ करपा जाता तेंकां आनी सगळें जे डॉक्युमेंट आहाय तेवूय तेगेले कायद्यान ना पेट्रोल पंप जरी तर बसयतलो तेका जी परमिशन हाडपाक जाय आशिल्ली ती परमिशनय ना आनी दुसरें म्हळ्यार तो दोंगर काट करप हे दवरलो ते सायडीन लँड स्लायड एरिया ती हे हेच्या पयलेय आमी जायते व्हिडियो केल्ले पूण हे आतां स्लो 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 सांपोवन आतां हांकां जें हायलोलें तें आतां तेंकां पोसना हे पयशे गेले ते आतां रिटर्न दिवपाक पडटले सो हांकां ही आतां उल्टी वॉमिटींग सो आतां हें डॅमोलिशन काडचें पडटा शोकाचो परमंट तेको कांय ना हांवें म्हगेली रिप्लाय दिवपाक दिवपा आहा ती दिल्या आतां हे पांचूय जाणांनी सायन मारलोले पंच आतां फसोन पळय सो तेका लागून हांकां हें टेंशन आनीक वयल्यान म्हज्या आंगार येवप आयज वयल्यान हो म्हाका धमकी दिता सरपंच आयज हरकुला नियासो तूं हें कोता तें कोता वयल्यान म्हाजे हे भाशेन झगडीं जाता आनी कितें जावपाक शकता हें तें हो म्हाका सांगपाक कोण म्हणजे आमगे गांवांत जायतें करून दिवपा तुमकां आं आनीक जो आयज आमगेलो जो वॉर्ड मेंबर आशिल्लो आहा मिनीन कुलास तो पासून आशिल्लो तोवूय सरपंचाक सपोर्ट करता म्हणच्या म्हणटो हेका हूंय सायन मारपा पडटा पूण कित्याक सायन मारपा पडटा तें सांग वॉर्ड मेंबरागे सायन ना वॉर्ड मेंबरागे से ना तेंगे तेंगे गांवच्यांगे कांय रेस्पोन्स ना थिंगा आनी तूं झोरे आडसान त्या वॉर्डा वचोन सायन मारता पेट्रोल पंप जाय म्हणून आं आरे तूं एक नाड तो नाडूच मिनीन तुका सांगता हांव मिनीन कुलास झोरीवाडो पंच तूं एक मरे नाड तो नाडूच तूं फोटींगूच कळ्ळें गा पूण तूं मरे येसलें जरी तर करपाक गेलो तुमचें हांव मरे सार डायरेक्ट फाटीं लागतलो आतां कित्याक हांव म्हगेलें सार सिस्टमॅटिकली वयतालो रिटर्न कितें आहा तें काडून सारकें कितें आहा तें हें करून स्टेप वायज तुमी म्हाका जो आयज थिंगा हें केलां न्हू पंचायतीको येयलो कडेन तूं व्हड हें कोता हें तें कोता वयल्यान तुमकां अधिकारूच ना आरजी आहा म्हूण दादागिरी कोत गा म्हणपाक हांवें दादागिरी केलें ना हांव म्हगेले कायद्याचे जे डॉक्युमेंट आरटीआय गायल्ले ते हाडपाक गेल्लो आनी तुमगेली पंचायत जी आहा ही ते म्हाका फुंक्या डॉक्युमेंट दिनाय हांव पयशे भोवन ते डॉक्युमेंट हाडटा म्हगेले घाराको येवन तुमी चॅक करपाक जाता सगळ्यो रेसिट मुको आहाय त्यो रेसिट पेमेंट करून नाजाल्यार तुमगे जे कोण क्लार्क आहाय तेंकां विचारय हांवें केन्ना उदार मागोन वयलें जाल्यार हांव रेसिट फारीक वता आनी मागीर म्हगे आरटीआय वता जे भाशेन तुमी पांचूय जाणांनी हरकुला नियासो सरपंच मिशेल मिरांदा मायला रोशा फ्रांसीस डायस आनी मिनीन कुलास तुमी जरी तर इतले शुअर आहाय इतले तुमी गॅरंटेड आहाय आनी ही लॅटर जरी तर तुमी धाडल्या म्हाका 30 दिसांचे जे कावंट डावन दीस दिल्याय तुमी म्हाका आयज हांव तुमकां म्हगेली चॅलेंज हांव तुमकां लायव्ह येता पांचूय जाणांक आनी तुमी पांचूय जाणांनी तयार रावचें तुमी फोटींग म्हूण हांव तुमकां प्रूफ करून दाखयतां तुमी पांचूय जाणांनी हो पयशे घेवन पेट्रोल पंपाक सायन मारली नाजाल्यार ऑन प्रोविजन तुमी केश एनओसी दिली ती तुमी म्हाका सांगपाक जाय हांव सगळे डॉक्युमेंट घेवन येतलो आनी दुसरें हरकुला नियासो सरपंच तुगेलें 2013 जे तुमी दोगोय ढोलू बोलू आहाय जें आतां आहाय तें तुमगेलें तुमी ती गेम कितकोन खेळाय ती तेवूय डॉक्युमेंट मुखार आहाय 14/1 तूं खबर आहा तूं कित करपाक कित करून आमगेली जमीन हावपाक सोदतालो 19 square meter तिवूय तुगेली जजमेंट कॉपी आहा मुकोडे आनी तुगेली जायते इलिगलिटीज आहाय आनी तुका सांगता मिनीन कुलास तुवें गेले ते जुलयाक एक व्हिडियो केल्लो आमगेले हिंगा मेन रोडाचेर ते दोन व्हिडियो करून तुवें एक करून तो जॉयंट करून वायरल केल्लो
आनी तुगेले हेर फायलीचेर तूं दोन तीन कोटींचे उलयलोले त्योय मुको क्लीप आहाय. तुक जोरी तर इतू शुअर आहा आनी तुक जोरी तर पांचूय जाणां काफस्ता द्या आनी मायला रोशा तुवें तें पयर ग्रामसभेक सांगिल्लें तें 7/3 फूल डॅमोलिशन करया म्हूण. तुवें तुगे वॉर्ड तो तुगे वॉर्डा पडाय सगळे मायग्रंट ते थंय रावताय ते आनी तो ग्रावंड दाखयलो आहा. आनी त्या दिसाक लिवन रायकरान सांगिलां तें टॅक्निकली घडये मिस्टेक जावपाक शकता म्हूण. तें टॅक्निकली मिस्टेक जावपाक शकता काय मेंटली मिस्टेक जावपाक शकता तें मागीर तेकाय चोयतो हांव लिवन रायकराक. पूण पयलें तूं 7/3 जो आहा तो क्लियर करपाक चीत आनी पंचायताक सांगता जें तुमी डॅमोलिशन काडा 7/1 तें क्लियर जावपाक जाय. सो हेजेर तुमी स्थितीत दवरपाक जाय. आनी तुमी 30 दिसांचो जो म्हाका टायम दिला आयज गेली चॅलेंज तुमकां तुमकां हांव 30 दीस दिता. तुमी दीस थारावचो तारीख खुंच ती आनी टायम थारावचो आनी आख्खे दवरले एनावंसमेंट मारचो आनी तुमी म्हज मुखल्यान लायव्ह येवचे. आनी हांव गोंयकारांक सांगता जरी तरी हांकां कापस्ता दिहा पांचूय जाणांक जाल्यार हे लायव्ह म्हज मुखल्यान येतले. आनी आमगेले धावोली नगरपाली पंचायतीचें जें हॉल आहा तितूंत मुगेली चॅलेंज तुमकां हांव वीथ डॉक्युमेंट्स येतलो. तुमगेले सगळे पांचूय जाणांनी तुमी केसो बनावट केल्या त्यो आनी हरकुलान नियासोन केस केसो बनावट केल्या त्यो आनी करपाक सोदता त्यो तेवूय म्हाका सगळें आहा. सो तुमकां जरी तर कॅपेसिटी आहा जाल्यार मायक भोंवडावचो पंचायत हॉलांत उडगास दवरचें धावोली दिकरपाली पंचायत हॉलांत. हांव एनी टायम तुमकां येवपाक रेडी आहा लायव्ह. आनी गोंयकारांक सांगता की जेन्ना जरी तर हेमी म्हाका टायम दिलो आनी दीस दिलो जाल्यार हांव रील करतलो आनी तुमकांय गोंयकारांक आख्या कळयतलो की आमगेली पंचायत केसली फोटींगपण करता आनी हांव तुमचे मुखार लायव्ह दिसती पडटलो वीथ डॉक्युमेंट्स. आनी पंचायती कडेन जरी तर मुगेले केसले बनावट केलां हांवें कितें रॉंग केलां जाल्यार तुमी प्रूफ करचें. पूण हांव तुमकां प्रूफ करपाक मुगेली चॅलेंज तुमकां कित्याक तुमी जी म्हाका चॅलेंज केल्या हेजेर रॉंग एनओसी दिताय तुमी सगळें कोताय रॉंग इतलें हप्तो घेवन खाताय तुमी हेजेर तुमी पयशे घेवन खायले म्हूण तुमी प्रूफ केलो मरे. आतां आं तुमी 30 दिसां टायम म्हाका दिताय रॉंग करप तुमी आनी एफिडेविट दिवप हांवें हांव इतू पीस दिसलो तुमकां आं. सो तुमी चिंतपाक जाय आतां ही जी तुमी लाळ आयलो आहा ती उल्टी काडपाक तुमगे टायम येयला आनी तुमकां सोडपा ना. तुमकां जरी तर हरें जरी तर कापसता आनी तुमी हरें कासताचे जाल्यार मुगेली चॅलेंज एक्सेप्ट करतले. तुमगे चॅलेंजीक हांवें आन्सर दिला 30 दिसां टायम दिल्लो तुमगेले चॅलेंजीक हांवें मुगेली रिप्लाय हिचो क्लियर दिल्ली आहा. पळया तुमी ही रिप्लाय तुमकां पंचायतीन दिल्या हांवें. सो तुमको जरी तर जाता कॅपेसिटी आहा जाल्यार तुमी बी लायव्ह येवचे म्हज मुखल्यान मुगेली चॅलेंज तुमकां हांवूय चयतलो. तुमी दवरलेचे पंच कितले हुशार आनी तुमी लोकां हेचे भोबके सांगताय ते जरी तर सारके सांगताय वो तुमी फोटींग ते कोटले. आनी हांव तुमकां एक सांगता तुमी नालायक आनी तुमी भोंडेर ना जाल्यार तुमी हेसोले फ्रॉड करपा नासले हे सगळें तुमी मिस्टेक केलाय. आनी आयज तुमी आमकां शपथ सांगताय म्हाका तूं कॅबिनांतलो भायर यो म्हणटा आं मिस्टेक कोता तूं सगळें करप्शन कोताय तुमी आनी हांवें म्हाका कॅबिनांतलो भायर यो म्हणटा. आनी जे मुगेले 4 जाण 5 जाण कोण आशिल्ले तेम चोयलो आहा आयज हें कितकोन बॉब जाली पंचायतान. पूण एक सपनांतलें तुमचें भायर दवरय एंड्रू रेबेलो तुमकां भितोलो जरी तर हें जरी तर तुमकां दिसता जाल्यार हें मातशें काण भायर उडय एंड्रू रेबेलो तुमकां केन्नाच भिना. सो तुमकां हांव सारको आतां कितें आहा तें डायरेक्टली काबार करतलो कित्याक तुमगेलें सगळें ए टू झॅड मुको आहा. सो चिंतचें कितें आहा तें आनीक मुगेली चॅलेंज तुमकां कॅपेसिटी आहा जाल्यार तुमी एक्सेप्ट करचे. आनीक आरजीचें नांव दुसरे पार्टीक मातशें घेयनाकाय प्लीज कित्याक आमी कितकोन दीस काडाय खूंय वचोन कितकोन डॉक्युमेंट कलेक्ट कोताय आमकां जेवण पासून ना जाल्यार उपास रावन आमकां काम कोताय सगळें आमगे बोल्सांतू पयशे घेताय. आम कितें जालें आमगे घरां पासून कमी करून आमकां कितकोन दीस काडाय तें आमकां खबर आहा. हें तुमी बेश्टे कांयच्या कांय जे आरजीचे उलयताय तें बी मातशें स्टॉप करचें कित्याक हें सदां चलपा ना. कित्याक आमकां खबर आहा दूख म्हणटें कितें आनी आमकां दूख जाता म्हूण आयज आमी हें मुखार सोदूत सोदूत पावले आनी गोंयकारांक आमी दाखयताय की बाबा हें फुडाराक आमकां हे भाशेन केल्यार आमकां बरें जाता म्हूण. सो सगळे गोंयकारांक आनी दोवलकारांक जाण जावचें पयलें हे तुमी केसो पंच निवडून हाडयता पयलचें हें तो हें कित केल्लें तेमी. आनी मुगेली चॅलेंज तुमकां जरी तर जायना जाल्यार सोंडी हांयें कित्याक कळ्ळें मागीर तुमी कितें तें पूण हांयें तुमगे चॅलेंज एक्सेप्ट करून तुमकां रिटर्न दिलां तुमी बी एक्सेप्ट करपाक जाय. सो सगळे गोंयकारांक
काळजान तान देव बरें करूं आनी मुगेली चॅलेंज तेमी एक्सेप्ट केले जाल्यार तुमकां हांव दीस आनी टायम तुमकां हांव सांगतलो. सो सगळ्या गोंयकारांक काळजान तान देव बरें करूं. आरजी.